हें कुटुंब विटला फिरगजीचें हें जोडें मानसीक तरान कश्ट जाता थंचीं दोगां भुरगीं कन्नडा माध्यम इस्कॉलांत शिकतात एका ल्हानशांनी अधुऱ्या घरांतीं जियेतात तांचें सगळें कुटुंब सुदुबलें कुटुंबांत एक येजाक आसा तरी दुबळीकायेचें आंगवण केल्लो येजाक आपली आंगवण पाळण बेळगांवांत मिसां वावर करता देखून ताचें तावण हांकां सडीत कितें सूख कुमो करूंक असाध्य जालां मानेस्त एडवर्ड विलियम फिरेरा मुंबय हांणी धाडून दिल्ले 25,000 रुपया आमी हातांतर केल्यात.